हॅलो एवरीवन. सो हांव तुमचें स्वागत करता म्हाज्या यूट्यूब चॅनलार सिम्पली प्रिया. सो आयज आहा होली. सो सगळ्यान पयलीं हॅप्पी होली टू एवरीवन. आयज आमी करता पुरणपोळी आनी सगळ्यान पयलीं मम्मान जी आसली ती तयारी केल्ली आयज पुरणपोळयेची. एक्चुली म्हाका कांयच आयडिया नासली की आयज आमी पुरणपोळी करपाक आसा म्हणून. म्हाजी रुटीन शिफ्ट आसली. शिफ्टांतल्यान येयलें न्हिदलें बी आनी इवनींग हांव वॉकिंग गेलें आनी तेच्या उपरांत येवन पळयता जाल्यार मम्मान केल्ली तयारी पुरणपोळयेची. सो अशी हांवें केलेली पुरणपोळी. हो असलो पिठो आमचो आनी ती चाळण हांव जी चाळण सांगतालें तुमकां ती. सो नेक्स्ट आमी जेन्ना हांव किचनान गेलें तेन्ना मम्मा ऑलरेडी भाजपाक स्टार्ट केलेलें पुरणपोळी. सो ही क्लीप अर्दीच आसा बिकॉज तेन्नाच तिणी पयलीं घातलेली ती. सो हांवें इतलें रेकॉर्ड केलें म्हाका जाय तितलें. सो तुमच्या खातीर परत एकदां स्टार्ट करता. हांगा मम्मान घातली आमची पुरणपोळी. हांवें भाजपाक घेवंक ना बिकॉज हांव न्यू आसा ह्या बाबतीन तरी, की म्हाका एक्सपिरियन्स ना की ताका एक्झॅक्टली कितलें तूप घालपाक जाय, कशी परतूंक जाय आजून खबर ना. बट मम्माच्या अंडर ट्रेनींग आसा हांव. सो बेगिनाच हांव ट्राय करतलें करपाक आनी तुमकां सगळ्यांक दाखयतलें की एक्झॅक्टली कशी करतात आनी कशी फुलोवपाची ती. ओके. सो तुम्ही पळोवंक शकता बारीक पयलीं गॅस दवरली मम्मान घालता तेन्ना. तेच्या उपरांत तिणी गॅस वाडयली बिकॉज जेन्ना फुलता न्हू तेन्ना आमकां हाय फ्लेम करची पडटा. मागीर जस्ट प्रेस करून तिणी ती परतून घेतली. हलक्या हातांनी परतूंक जाय, अशें ना की फोर्स दितले ती. सो ती ब्रेक जाता मागीर. सो हलक्या हातांनी परतूंक जाय आमकां ती बी. आनी तुमकां खूब पेशन्स जाय करतले जाल्यार. अशे तरेन तूप घातलां, तुम्ही घी म्हणटात तें घातलां आनी तुमी पळया की ती आतां कशी फुलता ती. जस्ट लायक माय फेस. या सगळ्या सायडीन भाजपाक जाय. सो टर्न करीत रावपाक जाय परत परत. आनी अशा तरेन आमची पुरणपोळी एक्चुली असली रेडी. ही पळया अशी फुलोवन बऱ्याच दोनूय वाटेन बरी भाजलेली. आनी आमचे क्वॉन्टिटी इतले आमी पुरणपोळी आयज केल्लेले फूल डबो भरून. आनी स्टफींग पळोवंक शकता तुमी. एक्चुली गरम आसलें तें हात भाजतालो म्हजो. ही स्टफींग तेची हांवें चड ओपन करूंक ना. देन आमी ती सर्व केली. मम्मान आयज केल्लें लोणचें, गोड लोणचें. सो आमी ती सर्व केली आनी हांवें मातसो डिनर एन्जॉय केलो. तुमी पळोवंक शकता ही हांवें केलेली. सो ही हांवें घेतली पयलीं खावपाक. रावंड आसली म्हणून ती. तुमकां म्हाज्या रिएक्शनाचेर एक्चुली कळ्ळां आसतलें की ती कितली टेस्टी आसा. आनी स्वीट लोणच्या वांगडा ती एक्चुली बरी लागली बिकॉज लोणचें बी फ्रेश आशिल्लें आनी पुरणपोळी सगळ्यांकून बेस्ट आसली. इट्स नॉट बिकॉज हांवें केली, इट्स बिकॉज मम्मान ती प्रॉपरली केल्लेली. म्हणजे पळोवंक शकता ते हॅपिनस आनी तो सुकून म्हाज्या तोंडार एक्चुली. सो या दॅट्स इट फॉर अ डे. कीप वॉचिंग फॉर सच लॉंग विडियोज.